Santalagi Samvad, a dialogue with saints. दैजीवळ 24/7 पळयतले आमच्या सर मोगाच्या वीक्षकांक नमस्कार. तुम्ही पळोवन आसात सांतालागी संवाद कार्यक्रम. हांव वॉल्टर नंदळीके. मोगाच्या वीक्षकानो, आपटले सभार तेंपतावन आम्ही तवळ तवळ सांतांक आमच्या स्टुडिओक आपणान तांची परिचय करून दिवन तांणी सोलोन आयिल्ली वाट तांचे तावनसो आम्ही आयकोवचे बरे केला. आणि आज आमकां एक विशेष दीस, संतोष असो दीस, खुशेसो दीस. कित्याक म्हणल्यार आज आमच्या संगता असो सांत एक बरोसो नवाडदीक आमच्या मदें जायते ताजेस भक्त आसात. आणि आज आमच्या संगता असो सांत स्पेनांत जल्मोन ताच्या साहसीक आत्मीक जिणये मुखांतर संवसाराचो सड वड धार्मीक मेळ रचलेलो जेजूच्या पवित्र सभेचो प्रमुख घडणार आणि आत्मीक जिणयेचो मोगी लोयोलाचो सांत इनास आज आमच्या संगता असा. येया आम्ही ताचे लागी उलोव्या. ताणें सोलोन आयिल्ली वाट ताची सांतपणाची ती जिणी आम्ही तांचे तावनूच आयकोव्या. लोयोलाच्या सा इनासाक कार्यक्रमाक स्वागत. तुमच्या स्वागताक हांव आभारी. तुमचे सांगत आसचे म्हजो संतोष. बरें, आम्ही आज तुका आमच्या वीक्षकाच्या मुखांतर तुम्ही सोलोन आयिल्ली वाट भोव आतुरायेन आयकोवच्याक आमचे वीक्षक तयार जाल्यात. आतां पयलें जावन आमकां हें सांग, तूं खंयसर केदाळा जल्मल्लो? हांव स्पेनाच्या बास्क जनांग आसा. हांव 1391 वर्साच्या ऑक्टोबराच्या 20-3 वेर आस्पेतीच्या लोयलांत जल्मलो. आणि तुझी आवय आणि बापूय? म्हजी आवय मारिना आणि बापूय बेलात्रान. म्हजो बापूय वनाज आणि लोयला मंतनाच्या कुटुंबांतलो. आमकां जायती आस्त आसली आणि हेर ग्रेस्काय आसली. तुका कितली भाऊ भयणी? आम्ही 13 जाणां भुरगीं. हांव निमाणो. हांव जल्मतस म्हजी आवय देवादीन जाली. अशें म्हाका एक आयान ल्हान व्हड केलें. म्हाका 7 भाव आनी 5 भयणी. तांतो एक भाव आनी भयण ती बायलशी आसतनाच देवादीन जाल्यात. तर आनी एक भाव व्हड जाताना देवादीन जालो. म्हजी तेगा भयणी काजार जाली आनी म्हजे 6 भाव शिपाय. ते झुजांत अंतरले. हांव शिपाय जावन आसलो. म्हजो एक भाऊ पेद्रो येजाक आसलो, पूण तो वेगीनच देवादीन जालो. बरें, एक सांत जावं दी या सामान्य मनीस जावं दी, तांचें एक भुरगेंपण विशेश आसता आनी भोव आथुरायेचें आसता. तशें तुजें भुरगेंपण कशें आसलें? हांव एक मानतनाच्या कुटुंबांत जल्मल्लो आसता. म्हजें जिवीत सुकाळ आसलें उणेंत. वाडोवन येतना शिकारी सुजाची विद्या आनी गम्मत एका उतरान कुडी विश्वांची खुशालाय. नांवां तेकीद क्रिस्तांव आनी बरोवंक शिकलो सडीत न्हय. थोडी काविता बरयली उडास आसा. नाचूंक आनी तालवार गुणोवंक शिकलो. पुरसोत आसल्यार वा मौन आसले वेळी थोडी साहसीक आनी लौकीक पुस्तकां वाचतालो. ती झुजाविशीं म्हणू येत. पूण कांय काम करूंक चिंतून येतलें तवळ? म्हज्या काळार सडून 15 वर्सांचे प्रायर वड मंतनाच्या कुटुंबाच्या घरा सेवक जावन वावरूंक धाडटले. थंय तांकां सेवा दिवन वडांची मर्जी आनी साल शिकोवंक अवकाश मेळटलो. लौकीक जिविताचो अणभव मेळटलो. म्हाका म्हज्या बापायन जुवान वेलास्काज दे कुवेल्लार आरेवालो कोट्याच्या गव्हर्नर सशी सेवक जावन धाडलो. काय आमच्या घरा तावन लागी म्हण येत. हो जुवान वेलास्काज इजाबेल्ला राणयेचो काजनदार आसलो. आम्ही दिमी घालन मंतनाच्या साहेबांची सेवा करूंक आसली आणि जेवण आमेजार कुमो करूंक आसली. पूण जुवान नितीसो आनी उदार काळजाचो मनीस. तशें जाल्ल्यान थंय हांव साल संपकण शिकलो. पूण ह्या मंतनाची जिणी मात्र क्रिस्तांव शेगुनाक सरी जाल्ली न्हय आसली. तांकां शिकारी आनी झूज प्रमुख विशय आसलो. तालवार आनी सुरी तांकां मोगाची हातेरां म्हण येत. तशेंच पियोणें विपरीत आसलें. असल्या परिगतींत वाडटना तसले जिवीत आमचे कार्यक्रम जाता.
ಶಕಿ 17 ವರ್ಷ ಬರ್ತಾನ ಹಾಂ ಸೈನಾಕ ಬರ್ತಿದ್ದಲ್ಲ ಓಹ್ ಮ್ಯಾರ ತೂ ಈಗ ಸೈನಿಕ ಸಲ ಅನಿ ಜುಜುಂಗ್ ಸುರು ಗೆಲೆ ವೈ 18 ವರ್ಷಚೆ ಪ್ರಾಯರ್ ಹಾಂ ನಾಯರಚಾ ಮಂತನಚ ಪಸುನು ಜುಜ್ಲೋ ಮೊಜೆ ಮುಕ್ಕೆಲ್ ಪೋಣಾನಿ ದೇರ್ ತಾಕ ಮೆಸ್ ವಾಲೆ ಪಶಿ ಹಾಂ ತಚ ಆಸ್ತನ ಸೊ ಖಾಶ ಮುನಿ ಸಲ ಮುಕ್ಲ್ಯಾ ದಿಸಾನಿ ತಚೆ ಪಸುನು ಜೈತಿ ಜುಜಾ ಜುಜ್ಲೋ ಅನಿ ಯಶಸ್ವಿ ಜಲೋ ಪುನಿ 1085 ಏಕಾ ವ್ಯ ವರ್ಷಚಾ ಮೇ 20,000 ಪಂಪ್ಲೋ ನ ಜುಜಾಂತ ಫ್ರಾನ್ಸ್ ಸವಿರ ಜುಸ್ತಾನ ಏಕ ಗುಳೋ ಮಜಾ ಉಜ್ವ ಪಾಯಕ ಪೊಡ್ಲಾನಿ ಹಾಂ ಗಾಯಲೋ ಪಶಿ ಹಾಂ ಲೋಯಲಚಾ ಕೋಟ್ಯಾ ಕೈಲೋ ವೈ ಜಾನಿ ಮುಜೋ ಪಾಯಿ ಸರ್ಕು ಕರುಂಕು ಸಾಧನ ಕೆಲೆ ತೋವಳು ಮೋತ್ ಸುಕೋನ್ ಆಪರೇಷನ್ ಕರ್ಚಿ ವಿದ್ಯಾ ಕಳಿತ್ ನಾತ್ಲಿ ತಶೆ ಆಸ್ತಾ ಓ ಬಡಾ ಧೈರಾನ ಹಮೆ ದುಃಖ ಸೋಸಿ ಜೈ ಪಡ್ಲಿ ಪುನು ಹಾಂ ಬರೋ ಜಾತಾನಾ ಪಾಯಿ ಸಗ್ಲೋ ಸರ್ಕು ಜಾಲೋ ನಾ ಉಜೋ ಪಾಯಿ ದಾವ್ಯಾ ಪ್ರಾಸಿಲ್ಲ ಸೋ ಮುಟ್ಟು ಜಾಲೋ ತಿತ್ಲ್ಯಾರ ಮುಜೋ ಮಿಲಿಟ್ರಿ ವಾವ್ರಿ ಸಂಪ್ಲೋ ಓ ಮಗೇರ ತಜೆ ಉಪರಾಂತ ಪಂಪ್ಲೋ ನಾ ಜುಜಾವರ್ ವಿ ಮುಜೋ ಪಾಯಿ ಗುಣ ಜಮಚೆ ಪಸುನು ಹಾವು ಮಜಾ ಘರ ವಿಷಯ ಒಗೆತಾನಾ ಬೇಳ್ ಪಸಾರ್ ಕೊರುಂಕು ಪುಸ್ತಕ ವಾಸುಂಗ್ ಚಿಂತ್ಲೆ ಪುನು ಜುಜಾಚೆ ವಾ ಹೆರ್ ಕಾದಂಬರಿ ಮೇಳ್ಲೆ ನಾಂತ ತೋ ಒಳ್ ಮಕ್ಕ ಮೇಳಲೆ ದೋನ್ ಪುಸ್ತಕ ಜೇಜು ಕ್ರಿಸ್ತಾಚಿ ಕಥಾ ಅನಿ ಸಾಂತಾಚೆ ಕಥಾ ಪುನು ಹೇ ವಡ್ ಪುಸ್ತಕ ಕಾಯಿ ಲಾನ್ ನೈ ಪೊಯ್ಲೆ 4 ಭಾಗಾಂಸೋ ಕತ್ತುರ್ಜಿಯನ್ ಮಟ್ವಾಶಿ ಲುಡೋಲ್ಫಾನ್ ಬರೈಲೋ 150 ವರ್ಷ ಆದಿ ಬರೈಲೋ ಹಾವೇನ್ ತೆ ಪುಸ್ತಕ ವಾಸುಂಗ್ ಸುರು ಕೆಲೆ ಎ ಪುಸ್ತಕ ವಾಸುನು ಮಜೆ ತೈ ನೋವೆ ಚಿಂತಾ ಪುದೇಲೆ ಮಜಾ ಜೀವಿತಾಚಿ ದಿಶಾ ಬದಲಿ ಜರ್ ಆಸಿಸಚ ಪ್ರಾನ್ಸಿಸಾಕ ಡೊಮೆನಿಕಾಕ ಅನಿ ಅಕ್ವಿನಚ ತೋಮಸಾಕ ಜಾಲೆ ತರ ಮಕ್ಕ ಕಿತ್ಯಾಕ ಜಾಯ್ನಾ ಹೀ ಸವಾಲ ಮಜಾ ಮೋತಿಂತ ಇಲ್ಲಿ ಸಂಸಾರಿ ಅನಿ ಸರ್ಗಿಂಚ ರಾಜ ಮದೆ ಮಜಾ ಮೋತಿಂತ ಜೂಜ್ ಜಾಲೆ ಸಂಸಾರಿ ಸ್ವಪ್ನಾನಿ ಮಕ್ಕ ಸಮಾಧಾನ ಮೇಳೆ ಶೆವೋಟಿ ಹವೆ ಸರ್ಗ ವಿಸ್ಲೋ ಮೊಜೊ ನಿರ್ಧಾರ ಸರ್ಕೊ ಮುಂದಕ್ಕೊಂಕು ಮುಳ್ಳೆ ಪರಿ ರಾತ್ರಿ ಹವೆ ಭಗೆವಂತು ಮೊರಿಯೇಕ ಜೇಸು ಬಳಕ ಸಂಗಿ ಪೊಳೆಲೆ ಅನಿ ತೇನ್ ದರ್ಶನ ಮಕ್ಕ ಸವ್ಕಾಸ ಇದೆ ಉಂಕ್ಲಾಗ್ಲೆ ಓಹ್ ಅನಿ ತುಜ ಜೀವಿತಾಚಿ ದಿಶಾ ತೀ ಸರ್ಗಿಂಜ ಖುಷಿನ ಬದಲಾಲಿ ಅನಿ ತು ಸರ್ಗಿಂಜ ರಾಜ ಅಸೋ ಶಿಪಾಯಿ ಜಲೋಯ್ ಸರ್ಕೆ ಮೊಜೊ ಪಾಯಿ ಗುಣ ಜಲ್ಲೋಸು ಸೌಮ್ಯಾನ ಸಲ್ಲೆ ವಾಟೆನ ಸೋಲುಂಕು ಅನಿ ಪ್ರಾಜಿತ್ ಕೊರುಂಕು ಯಾತ್ರಿಕ ಸವನು ಭಗೆವನ್ ಜಾಗ್ಯಾಕ ಓಸುಂಗು ಚಿಂತ್ಲೆ ಪುಣು ಪಾಟಿ ಏನು ಕಿತೆ ಖರ್ಚೆ ಮಳೆ ವಿಷಯ ಸ್ಪಷ್ಟ ಚಿಂತು ಗುಣಾತ್ಲೆ ಏಕ್ ಪೌಟಿ ಕರ್ತುಜಿಯನ್ನ ಮಟ್ವಾಶಿ ಜಾವನು ಸೆವೆಲ್ಲೆ ಮಾಟಾಕ ಬರ್ತಿ ಜಾವಂಚೆ ಅನಿ ಪಾಳಾಕವನು ಜೀವಂಚೆ ಮನ್ ಚಿಂತ್ಲೆ ಪುನಃ ಉಪ್ರಾಂತ ಆಸಿಸಿಸ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ ಪರಿ ಪ್ರಾಜಿತಾಚಿ ಜೀನಿ ಜೀವನು ಗಾವಾನ್ ಗಾವ್ ವೆಚೆ ಮೋತಿ ಕಾಯಿಲೆ ಕರ್ತುಜಿಯನ ಸೋ ರೆಗ್ರೊ ಹಡ್ನ ವಾಸುನ್ ಪೊಳೆಲೋ ಮುಜೆ ಬಾವಾಕ ಮುಜೆ ಸಾಲಿಚರ್ ದುಬ್ಬಾವು ಜಲೋ ಹಾಂ ಜುಸ್ಚೆ ಸಂತ ಮುಳ್ಳೆ ತಕ್ಕ ಸ್ಪಷ್ಟ ಜಲ್ಲೆ ತಾಳೆ ಮಕ್ಕ ಪರತ್ ಜುಜಾರಿ ಜಾವಂಕು ಪುಸ್ತಲಾಯಲೆ ಅನಿ ಪುಡಾರಚೆ ಸ್ವಪನ ಪಿಂತ್ರಾಯಲೆ ಪುನ್ ಹಾವೇ ತಕ ಕಿತೆನ್ಸ್ ಜಾಪ್ ದಿಂಕುನ ಉಪರಾಂತ ತೊಡೆ ದಿಸಾನಿ ಹಾವು ಮಜಾ ಆದ್ಲ ದುನಿಯಾಲಾಗಿ ಗೆಲ್ಲೋ ತಾಣೆ ಮಕ್ಕ ತೊಡೆ ದೇವೆ ದಿಂಚೆ ಅಸಲೆ ಹಾವು ತಚ ಕಜಂದರ ಲಗಿ ಗೆಲ್ಲೋ ಪುನ ತಾಣೆ ದುಡು ನಾ ಮುಳೆ ಹೇ ಕಬಾರ ದಣಿಯಾಕ ಮೇಳಲಿಸ್ ತಾಣೆ ಕುದ್ದು ಮಕ್ಕ ದುಡುದಿಲ್ಲೋ ಹೋ ದುಡು ಗೇವ್ನು ಹಾವು ಲಕ್ಸರಸಲ್ಲ ಮೊಂಟೆಸರ ಅಂತ ಭಗೆವಂತು ಮೊರಿಯೇಚ ಯಾತ್ರಿ ಕೇಂದ್ರಕ್ಕೆ ಗೆಲು ತೇ ಬೆನೆದಿಕ್ ತನ್ ಮಟ್ವಾಶಿನಿ 8ನೇ ಶತಮಾನ ಅಂತ ಸ್ಥಾಪನ ಕೆಲ್ಲೆ ಅನಿ ಬೌಂತೋಣೆಚೆ ಫಮಾದ ಮೊರಿಯಾಳ ಕೇಂದ್ರಸಲೆ ಹೇ ವೇಳಿ ಮಕ ಏಕ ಚಿಂತಾ ಪುದೇಲೆ ಬಯಲೋಜಿನೋಸು ಪವಿತ್ರ ಏಕ ವಾಟು ಮುಳೆ ಮಕ ಸ್ಪಷ್ಟ ಜಲೆ ದೇಕುನು ಹಾವೆ ಸದೇ ನೆಸಾನ ಅನಿ ಪ್ರಾಜಿತಾಚಿ ಚಿಣಿ ಜೀವಂಕ್ ಸುರು ಕೆಲಿ ಹೇ ವರ್ವಿ ಮಕ ಸೌಕಸಾಯಿ ಮೇಳಿ ಅನಿ ಸೌಮ್ಯಾಚಿ ಸೇವಾ ಕೊರುಂಕು ಆಶಾ ಉದೇಲಿ ಮೊಂಟು ಸೆರಾತ ಅಂತ ಹಾವೆ ಜೈತು ವೇಳು ಮಾಜ್ಞಾನ ಕರ್ಸಿಲ್ಲೋ ಆಕೆಯ ಜಿನಿಯಚಿ ಪತ್ಕ ಉಡಾ ಸಾಕ ಹಣ್ಣು ಸುಟಾವೆ ಕುಂಸಾರ ಜಲೋ ಉಪರಾಂತ ಮುಜಿ ತಲ್ವಾರ ತೆ ಅಲ್ತರಿರ್ ಸೋಣ್ಣು ಸದೇ ನೆಸಾ ನೆಸುನು ಅಲ್ತರಿ ಮುಖಾರ ದಿಂಬಿಗಲಿ ಅನಿ ಆಕೆಯ ರಾತ ಮಾಜ್ಞಾನ ಕರ್ಸಿಲಿ ದೂಸ್ರೆ ಸಕಾಳಿ ಹಾಂ ಬರ್ಸೆಲೋ ನಾಕ ಬಯಸೋನ್ ಗೆಲೋ ವಟೇರ್ ಮಾನ್ರೆಸ ಆಸ್ಪತ್ರೆಂತ ತೊಡೆ ದೀಸ್ ರಾವುಲೋ ಅನಿ ಮೊತ್ತಿಂತ ಅಸಲೆ ಏಕ ಪುಸ್ತಕ ಅಂದ್ ಬರೆಯಲೆ ಮೊಜ ಕಣ ಜೇವನಕ್ಕ ಹಾವೆ ಹೆರಲಾಗಿ ಮಾಗ್ಲೆ ಮಾಸ್ ಜಾವು ವೈನ್ ಜಾವು ಹಾವೆ ಸೆವ್ಲೋ ನಾ ಪುನು ಹೆ ಸಗ್ಲೆ ಕಿತ್ಲೆ ದೀಸ್ ಮುಳ್ಳೆ ಸವಾಲು ಉದೇಲೆ ತರಿ ಮೊಜ ತಣ್ಣೆಚರ್ ಜೈತು ಓಲೆ
त्या दिसांनी दिसपट ते मिसाक गेलो आनी इगर्जेच्या मागण्यांनी वांटो घेतलो. हे वरवीं म्हाका दादोसकाय मेळ्ळी. आत्मीक संगती विशीं म्हजी आतुराय चडली. म्हाका दुबाव ताळणी आनी पाटले जिन्योसो उडास दसूंक लागलो. तितल्यार बागेवन जाग्याक वेसो वेळ लागी जालो आनी हांव सोम्याच्या वाटेन चलोवंक आत्रेकतालो. अशें 1085 वर्साचे सुरवेर हांव बार्सेलोनाक तारू सोदून गेलो. म्हजे सांगे येवंक जण तयार आसले, पूण म्हाका एकल्याक वचोंक मोण आसलें. देखून हांवें सांगाती घेतलो ना. शेवटी 20 बार्सेलोनांत करसून हांव तारुवार सोडलो. उपरांत रोमांत वेनिसाक आनी सैप्रासा मुखांत जेरुजालेमाक पावलो. म्हळ्यार भाग्यवंत जागे पळोवन वरती दादोसकाय भोगली आसतली तुका. वय भाग्यवंत जागे पळोवन जायती दादोसकाय भोगली. म्हाका जेरुजालेमांत रावंक आनी म्हजें जिवन थंयसर करसून मोन आसलें. पूण ते आसा दिवन तांच्या फ्रांसिस्कान पाद्री मुखांत कळी जाल्ल्यांस हांव पाटी बार्सेलोनाक आयलो. तो वळ म्हाका 33 भरली. आत्मीक संगती विशीं सडीत शिकोवंक म्हाका मोन आसलें, पूण फावो तो मेस्त्री मेळ्ळो ना. तितल्यार एक ग्रेस्त स्त्री इजाबेला रोजारान म्हज्या शिकपाक आदार दिलो. 2 सुरविल्ले शिकप संतस हांव अलकला विश्वविद्यालयाक गेलो. म्हज्या जेवणा आनी शिकपा पासून हांव मागतालो. हें पळोवन एका धर्मिश्टान रावणच्याक एक कूड आनी हेर गरजेच्यो वस्तू दिल्यो. थंयसर हांवें लातेन आनी देवशास्त्राचें शिकप केलें. म्हजी प्राय चड आसल्यान शिकले मोती तुरोवंक थोडे कश्ट जाले. थंयसर म्हाका मंथनाच्या कुटुंबाच्या थोड्या भाग्यवंत स्त्रियांनी आदार दिलो. ह्या वेळी हांवें हेरांक आत्मीक संगती आनी दुतोन शिकोवंक सुरू केलें. थोड्यांक म्हजी शिकोवण बरी लागली, पूण लोक सरतना थोड्यांक म्हजे शिकोवणे विशीं दुबाव मारलो आनी हे वरवीं म्हजो विचार केलो. थोडे दीस बंदेन दवरलो, पूण म्हजे प्रामाणीकपण आनी उर्बा समजतस म्हज्या वावराक आडखळ जाली ना. मागीर मुखार कितें जाता? अलकला विश्वविद्यालयांत पावन हांव सालामांका विश्वविद्यालयाक गेल्लो. म्हज्या थोड्या पाटलावदारांनी म्हाका सांगात दिलो. अशी आमची आत्मीक इश्टागात वाडली. पूण आमी साद्या नेसणार देवा आनी आत्मीक संगती विशीं उलोवचे थोड्यांक दुबावाक इडे जाले. डॉमिनिकन येजाकांक हे विशीं खबर मेळ्ळी. तवळ हांव डॉमिनीक येजाका लागीं कुमसाराक वेतालो. तांणी म्हाका आपयलें आनी म्हज्या वावरा विशीं विचार केलो, पूण शिकोवणेंत कांय सूक नातली. देखून म्हजो वावर करूंक अडखळ जाली ना. पूण सालामांकांत म्हजो वावर मुंदारूंक कश्ट आसले जाल्ल्यान हांवें पॅरीस विश्वविद्यालयांत वेची आलोचन केली. म्हजे सांगाती ते येवंक तयार नातले. देखून एकलोच पॅरिसाक गेलो. मागीर पॅरिसान थंयसर कितें जाता? म्हज्या इश्टांनी आनी इतर चिंतकांनी हांवें पॅरीस वेचाक प्रोत्साहन दिलो ना तरी हांवें म्हजो निर्धार बदलूंक ना. हांव पांय वटेनच 1 पॅरिसाक पावलो. मॉन्टेग्यू विश्वविद्यालयाक भरती जालो. म्हज्या इश्टांनी म्हाका आर्थीक आदार दिलो. दुर्बळकाय भलायकी आनी आत्मीक संगती विशीं नियाळ करच्याक आडखळ जालो तरी शिक्का विणे देवाची सेवा आसा दी म्हणले चिंतून हांवें म्हजे प्रयत्न केले. वसबी कारणांक लागून 1 उपरांत हांवें म्हजें शिकप सा बार्बे विश्वविद्यालयांत मुंदरूंक मौन केलें. हांगा हांवें विद्यार्थींक आयतारा आनी फेस्तांच्या दिसांनी कुमसाराक आनी कुमगाराक प्रोत्साहन दिलो. हे वरवीं विद्यार्थींचे गुमान शिकपतावन पयस वेता म्हणून थोड्यांनी म्हाका भेश्टायिल्ले, तरी हांवें म्हजें काम मुंदारिल्लें. शेवटी म्हाका 6 म्हजे इश्ट जाले आनी आमी आत्मीक संगती विशीं नियाळ करूंक सुरू केलें. म्हळ्यार 6 इश्ट जाले, म्हळ्यार त्या इश्टा विशयान कांय तरी सांगीत गे आमकां. पयलो पियर लेफेव्र, तो एका शेतकाराचो पूत. ताका ताच्या फुडारा विशीं जायतीं स्वप्नां आसलीं. एक पावटी वयस जाता म्हणटालो आनी दुसरे पावटी मठवाशी जाता म्हणटालो. ताका हांवें आदार दिल्लो. शिकपांत तो हुशार न्हय तरी साल संपकणेंत बरो आसलो. दुसरो फ्रांसीस सावेर.
फ्रांसीस सावे रविशांत आमकां सगळ्यांक कळीत आसा, कित्याक म्हळ्यार तो गोंयां आयिल्लो आनी ताची कूड आतांय ते गोंयांत आसा. वय तस तो म्हजे परी बास्क कुळी असो मांतराच्या कुटुंबांतलो. तसो बापूय फ्रांसाच्या रायाच्या सेवेंत आसलो, पूण रायास्कर जाताना तो दुबळो जालो. फ्रांसीस एक केळगाडी देण्या भरीत आनी शातीवंत तरणाटो, पूण संवसारी कुशालाय असो. तो पंपलोना लागसार एक बरो हुद्दो मेळो न्हू, बरे पयशे करची स्वप्नां देखतालो. तो हांव प्राय असो देखून म्हजी नाकलां करतालो. पियर आनी फ्रांसीस आनी हांव एकाच कुडांत रावतल्या अशें आमी एकामेकाक लागशिल्ले आसले. एक दीस हांवें फ्रांसिसाक सुवार्थेची उतरां उद्देशून, फ्रांसीस सगळो संवसार जिकोन आत्महगडायल्यार कितें फायदो म्हूण सवाल केले. तें ताणें गंभीरायेन घेतलें आनी तो बोदारलो. तिसरो संगाती दियागो लेइनेस, शिकपांत भोव हुशार आनी धैरान भोव मुखार. तो जुदेव म्हळो आसो तरी खरो क्रिस्तांव आनी बवाडतान तिरासणेचो मनीस. तर्कांत ताका मिकवलो कोणी नासलो, पूण शेवटी तो भोव कालतो जालो आनी उर्बेवंत वावराडी जालो. हेर ते गसले अल्फोन्सो साल्मेरोन, निकोलास बोबादिल्ला आनी सैमन रॉड्रिगस. हे सो आनी हांव सात जाण 20-40 वर्सांचे, 5 स्पेनाचे, 1 पुर्तुगालाचो, 2 सावय प्रांत्याचे आनी 2 फ्रेंच. व्हडा उर्बेन बवार्थ जिवंक आनी परगटूंक आत्रेगा नासल्या. आमचो हो आत्मीक बांद परगटूंक आमी आलोचन केली आनी 1085 दिसांनी 14व्या वर्सा ऑगस्टाच्या 15 मार्तिरांच्या पर्वताच्या मार्तिरांच्या सैबिणीचे गरजेंत जमल्या. आमचे मदें पियर लेफेब्राक येदोळसू येजाकी दिक्षा मेळिल्ली जाल्ल्यान ताणें मीस भेटयले. उपरांत आमी जेरुजलेमाक वचून देवाची आनी ताच्या लोकांची सेवा करतले म्हूण आंगवण केली. पूण तवळ तुर्कांचे झुजो चालू आसल्यान आमी एक वर्स आमचे योजन पाटी घालिजे पडत तर वा जेरुजलेमांत आमचे योजन कार्याळ जायना तर रोमाक वचून पापा साहेबा लागीं वचून आमी कशें आनी खंयसर पवित्र सभेची सेवा करयत म्हणून विचारूंक निर्धार केलो. आनी तुमी सगळे सांगात मेळून जेरुजलेमाक गेल्यात. आयक सांगता 1085 दिसांनी 5व्या वर्साचे सुरवेर म्हजी भलायकी बिगाडली. हे वरवीं म्हाका निराशा भोगली. पॅरिसांत शिकप आसा दे जाल्ल्यान हांवें पाटी लॉयलाक वेचे बरें म्हूण म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका सलाहा दिल्ली. तें मानून हांव लॉयलाक भायर सरलो आनी कश्टांनी लॉयलाक पावलो. म्हाका पळयून म्हज्या भावाक आनी सयऱ्यांक व्हड संतोश जाल्लो. हांवें म्हजे जिणेची जतन घेतली आनी थोड्या तेंपान हांव बरो जालो. भलायकी बरी जातास हांव वेनिसाक गेलो आनी थंयसर म्हजे मिसांव मुंदारिल्लें. म्हज्या आत्मीक नियाळाच्या कार्यक्रमाक लोकान पुरस्कार दिलो आनी जायतीं जाणां आत्मीक संगतींनी कार्याळ जाली. हे वेळी म्हजे सांगाती म्हजे परस थंयसर तांचो वावर करतले. तांकां सडीत ते एक जण सांगाती मेळले. अशें तें सज आसले 9 जालें. आमी 1085 दिसांनी 7व्या वर्साचे जाणेर 25 वेनेसांत मेळोंक निर्धार केलो. त्या दिसाक हांव व्हड उर्बेन राखूं नासलो, ते म्हाका मेळोंक दीस मेस्ताले. 1085 दिसांनी 9व्या वर्साच्या ऑक्टोबरांत तांणी जर्मनी आनी स्विझर्लँडा मुखांतर वेनिसाचे पॉयंट सुरू केले. फ्रांसांत तांकां थोडे लाबडे जाले तरी उपरांत जाले नात. शेकी जानेर 8 ते शबीत वेनेसाक पावले. तांकां पळयून म्हजो संतोश व्हरतो जालो आनी उर्बा दोडती जाली. आमी 10 जाण सांगाता मेळ्ळ्या आनी आनंदान भरल्या. म्हळ्यार ते 9 आनी तूं एकलो, ओट्टूक तुमी 10 जाणांनी मेळोन वेनिसांत कितें गेले. तुर्कांचे झुजो चालू आसल्यान आमकां जेरुजलेमाक वचोंक राखाचे पडले. तितल्यार आमी वेनिसाच्या आस्पत्रेनी पिडेस्तांची सेवा केली, लोकांक बवार्थाची शिकोवन दिली
आत्मीक संगतींनी आदार दिलो आनी जायतो वेळ मागण्यान करसिलो. 2 म्हयन्या उपरांत आमी रोमाक गेल्या. थंय पापाक कार्दिनलांक बिस्पांक देवशास्त्रींक मेळ्ळ्या. आमच्या वावरा विशीं तांकां आमी माहेत दिली. पापा आमच्या वावरा विशीं आयकून संतोश जालो. आमकां जेरुजलेमाक वचूंक बेसांव वा दोडवाक उमोक दिली. तशेंच कार्दिनलांनी हेर बऱ्या मनाच्या मनशांनी आमकां आदार दिलो. आमचे मदें पियर लेफेवर येजाक आसलो. ताका पापान सगळ्यांची कुमसार आयकून अब्जुल सावं दिवची पदवी दिली आनी आमकां येजाकी दिक्षा दिव्येत म्हणून बिस्पाक शिफारशेची पत्रां दिली. तशें म्हणटना तुमची रोमाची भेट यशस्वी जाली म्हूण चिंता. वय आमी पाटी वेनिसा पावतास. जुनाचे 20 आनी 4 वेर आमकां येजाकी दिक्षा मेळ्ळी. आनी पाटी तुमी जेरुजलेमाक वतात गे थंय न्हू? आमकां तारू मेळ्ळें ना. जुजू चालू आसले. देखून आमचे जेरुजलेमाचे योजन 1 वर्स पाटी घाले. आनी तवळ पर्यंत इटलींत वांजेल प्रगट केलो. थोड्यांनी आमचे शिकवणेचेर दुबाव उसारलो आनी आमी हेरेतीक म्हणून आडखळ गेली. पूण घडयेन ते सगळे इत्यार्थ जाले आनी सर्व अडकळ्यो पयस गेल्यो. सडून 18 म्हयने आमी वेनिसांत आनी भोंवती आमची सेवा दिली. ह्या अवदेंत 1 दीस म्हाका जेजू कुरिस भवन वेसो आनी सर्गींचो बापू ताच्या लागसार आसचें दर्शन जालें. तवळ जेजूक ताच्या बापान सांगलें, ह्या मनशाक तुवें तुजो सेवक जावन घेजे म्हूण म्हजी खुशी. तितल्यार जेजून म्हाका ताचे लागीं घेतलो आनी म्हळें, तुवें म्हजी सेवा करचे म्हणून म्हजी खुशी. आनी तुवें कशी ती जेजूची खुशी पडली? जेरुजलेमाक वेचे योजन हांवें सांडलें. हांव सिदा रोमा गेलो. 1085 दिसांनी 8व्या नेतालाच्या फेस्ता दिसा मोरयेच्या महादेव मंदिरांत मीस भेटयलें. 1085 दिसांनी 9व्या वर्सा आमी 10 जाणांनी आमचो एक धार्मीक मेळ म्हणून कोरसो आनी दुर्बळकाय विधेयपण आनी निश्कळपणाच्यो आंगवण्यो बराबर पापाक विधेय जावचे आंगवण करच्याक म्हूण निर्धार केलो. अशें आमच्यो आख्यो वावर देवाचे व्हड महिमेक करचो म्हणून मतींत स्पश्ट केले. उपरांत आमचे मदल्या एकल्याक वडील म्हणविचो निर्धार केलो. मुखल्या वर्सा 1086 साळी 6व्या वर्सा पापा पावल तिसऱ्यान आमचें योजन मंजूर केलें आनी जेजूची सभा रुपीत जाली. म्हाका हे सभेचो पयलो वडील जावन नेमलो. उपरांतल्या वर्सांनी हांव राटावळीर पडलो. 6व्या वर्सा हांवें सभेचें संविधान रुली रग्र्यो बरोवंक सुरू केलो आनी 3 वर्सांनी त्यो सोंपयल्यो. पूण 1537 म्हळ्यार 1085 30 आनी 7व्या वर्साच्या जुनाच्या 24 तारखेर 24ताक तुका वर्ज जाता. पूण चरित्र सांगता की तुवें पयल्लें मीस भेटयल्लें 1.5 वर्सां उपरांत म्हणून. हें खरें गे? म्हाका म्हजें पयलें मीस जेजू जल्मल्ल्या जाग्यार भेटलें हें मात सांगूंक म्हण आसलें. देखून तें हांवें पाटी घालें आनी तें सुमार 1.5 वर्सां पाटी पडलें. जेरुजलेमाक वेचें म्हजें योजन पूर्ण जालें ना. देखून शेवटी बेतलेहमाचें दृश्य आसा त्या रोमाच्या मोरयेच्या महामंदिरांत 25 डिसेंबर हांवें म्हजें पयलें मीस भेटयलें. हरशें बेतलेहमाचो उडास म्हज्या काळजांत जिवाळ जालो आनी म्हजें मोतीक समाधान जालें. तुवें जेजूची सभा सुरू केल्ली, स्थापन केल्ली. पूण हो काळ एकदम कठीण आसा आनी कश्टांचो काळ म्हणून सांगले हांवें आयकलां वयगे. ते सारके 15 आनी 16व्या शतमानांनी पवित्र सभेच्या मिसावांची दिशा सुकल्ली. हे वरवीं म्हज्या काळार पवित्र सभेचे मिसाव लिपोवन गेल्ले आनी पवित्र सभेचे मुखेली तकले तावन सुरू करून लौकीक जाल्ले. हे वरवीं नेणारपण कुशालाय संवसारीक ग्रेस्तकाय सर्वस्त जाल्ली. असल्या परिगतेंत मार्टीन लुथरान पवित्र सभा सुदरावंक साधन केलें. पूण ताचे चिंता पवित्र सभेंत वांटे फांटे जाले. हे जाणा आसून हांवें पवित्र सभा जिवाळ करूंक आनी परत तिच्या मिसावांक हाडूंक जेजूची सभा स्थापन केली. देखून म्हाका शिकपी आनी युवा जनाची गरज आसली. ते म्हाका मेळटस तांचे संगी हांवें जेजूची सभा स्थापन केली.
तवळचे पापा क्लेमेंट सातवो, पाऊल तिसरो आनी जुलियन तिसऱ्यान पवित्र सभेंत सुदारण हाडूंक सादान केल्लें. तांकां पाठिंबो तशें हांवें म्हजे साबेक पवित्र सभेचे सेवेक तयार केलें. देखुनू पापा साहेबाक विदेय जावनची चवथी आंगोन सभेक हांवें मेळयली. पूण सुरवेर तुमी तो हातीन घेतिल्लो वावर कोणसो? पवित्र सभेचो बवार्थ सांबाळचो आनी तो परगटचो हे दिशेन लोकांक आनी विद्यार्थ्यांक बवार्थ शिकोवचे आशेन आमी युरोपांत तशें हेर गांवांनी मिशनरी वावराक तयार जाल्या. पवित्र सभेंत हुद्दो घेतल्यार मिसावांक कडकड जायत म्हणल्यार राजावान म्हज्या सांगात्यांक पवित्र सभेंत मानाचे हुद्दे घेवंक हांवें प्रोत्साहन दिवंक ना. पूण पाप साहेबान विसरले वेळी आमी ते विदयपणान घेतले. जेजूचे साबे पयले पवित्र सभेंत सडावत धर्मीक म्हत्वाचे आसले. ते तांचो आत्मो सलवार करूंक आनी संवसारा पासून मागताले. पूण लोकां मदें तांचो अपोस्तोलीक वावर विशेश नातलो. देखून म्हज्या सांगात्यांक हांवें लोकां मदें वावर करूंक धाडलें. ते दिशेन समुदायाचे मागणें तांच्या वावराक आडखळ जायनाशें ते खासगेन करूंक प्रोत्साहन दिलो. तशेंच सारको भवार्थ परगटूंक लांब आनी फावो ते देवशास्त्र शिकप फावो जालें. जेजूच्या सभेक पाप साहेबाचें रक्षण आशिल्लें हें आमी आयकलां. पूण जाल्यारय थंय हांगा थोडे विरोध आशिल्ले म्हणून हें आमी आयकलां. विरोध आशिल्ले वयी जाल्यार हें कित्याक? कितेंय नवें सुरू करतना विरोध पूण स्वाभावीक. जेजूची सभा हेर धर्मीक मेळा प्रास विंगड चिंतपाची आनी मिशनरी साहेबाची जाल्ल्यान संप्रदायीक मेळाच्यांनी विरोध पूण दाखयले. त्या शिवाय लोकां मदें वावुरतना जिनी बदलापाक वाट दाखयतना तें बरें लागनासलें आनी तांच्या स्वार्था पासून आमचे विरोध खबरो केल्ल्यो आसात. जेजवीत हेर धार्मिकां आनी येजा कांप्रास शिकपी आसल्यान तांचे राजांव आनी चिंताप पोरण्या चिंतपाक पुराक न्ही जाल्ल्यान तशेंय विरोध पण आयले. आमचे वावराविधान आनी अपोस्तलीक सेवा सामाजीक शेतांनी आसली हें थोड्यांक बरें दिसलें ना. कांय आमचें बरें काम पळोवन देंवसारान थोड्यांच्या काळांत आमचे विरोध फुंकले जावयेत. युरोपियन राजकीय हांतून आसले. पूण आमच्या इश्टगते आनी बऱ्या मना वरवीं क्रमेण विरोध पूण उणें जालें आनी आमचे मुखांत सुवार्थ प्रगट जाली. तूं सोडून 16 वर्सां जेजूच्या सभेचो वडील जावन आसलो आनी ह्या वेळार तुजो अनुभव कसो, तुजी भोगणां कितें? 1587 वर्सा जेजूची सभा स्थापन जाली. सुरवेर आमी 10 जाण आसल्यांव. मुखल्या 8 वर्सांनी केवळ 2 जाण आमकां मेळ्ळे. उपरांतल्या 8 वर्सांनी 3 आनी 5 जाण मेळ्ळे. म्हाका थोडे आपादेर बघलें. वावर जायतो आसलो पूण भावराडी थोडेंच आसलें. तितल्यार आमी 20 आनी 2 जाग्यांनी वावर सुरू केलो आनी पुर्तुगेल, स्पेन तशेंच इंडियाक पावल्या. रोमांत न्हू सिसिली, इटली, जर्मनी आनी फ्रांसाचो वावर हांवूच पळयतालो. तवळ केवळ 4 घरां आसलीं. पूण उपरांत 3 वर्सांनी ती 37 आनी 30 जाली आनी हांव 1580 सोव्यांत अंतरतना 12 प्रांत आनी 1000 सांडे आसले. जायत्यो कॉलेजी आमी चलयतालें हांव आनी आमचो मिशनरी वावर बरान चलतालो. ह्या वाडावळींत देवाची कृपा, मोरयेचो आदार आनी सांद्याचे उर्बा आसली. त्रा मुखांत्र हांव म्हज्या सांद्या लागीं संपर्कार आसलो आनी तांचो वावर जाणा जातालो. सुकाळार म्हजे पत्रां तांच्या वावराक प्रेरण जातालीं. अशें आमचो वावर मुंदरून वेतालो. युरोपांच्या रायांनी आमच्या वावराक आदार दिलो. कांय म्हजो दानात्मक मनोभाव आनी भरवसो जेजूच्या साब्याच्या वाडावळेक कारण जाल्ली जावेत. तुवें विदयपणाक, ओबिडियन्साक भोव चड म्हत्व दिल्लो अशें दिसता आनी हाका काल म्हण कारण आसा की विशेश कारण कितें म्हण? विदयपण हर धर्मिकांक प्रमुख. पूण आमचे सभेंत विशेश प्राजीत उपास म्हूण ना. विदयपणस सुलाभ न्ही,
देखून ताकाच हांवें चड म्हत्व दिलो. वडील हेरां प्रास बरो आनी ऊस म्हूण न्ही, तो देवाच्या जाग्यार आसा. ताचे उतर विदेही जावचे म्हळ्यार देवाचो ताळो आयकोसो म्हणून म्हजे चिंता. देखून ताणें सांगले पाळचें म्हळ्यार खरें विदेयपण, कित्याक तो तें बऱ्याक सांगता म्हणून समजोवचें. कोण वडिलांनी सांगिल्लें मोगान आनी संतोशान पाळिना ताचे लागीं खरें विदेयपण ना. त्या शिवाय विदेयपणा वरवीं आमी आमचें जिवीत भेटोवंक साध्य जाता. देखून विदेयपण शेगुणाचे बुणटात तर अविदेयपण हांकाराक वाटक जाता. पूण अविदेय सांद्यांक मोगान आनी सोसनिकायेन जिखोवंक जाय सोडणू रागान आनी रेग्रेन न्ही. तेवूय पूण जेजूच्या सभेन भोव चड म्हत्व दिल्लो आसा शिकपा शेताक अशें आमी आयकलां, पूण हाका कारण कितें जावंक पुरो? शिकपा वरवीं जिवीत उजवाड आनी आमचे आत्मे सालवार जातात. भावार्थ समजूंक आनी परगटूंक शिकपाची गरज. शिकपा वरवीं शेगून फुलता, शिस्त रोपीत जाता आनी देणी वाडतात. लौकीक शिकप आनी कॉलेजो म्हजो सांगाती लयन येजाचें योजन आसलें. हांवें तें उत्तेजन केलें. अशें हांव अंतरतना इंडियांत, अमेरिकांत आनी युरोपांत जायती शाळा आनी कॉलेजो स्थापन जाल्यो. आज त्यो हजारांनी संवसारभर आसात. ह्या संस्थांनी आत्मीक चिंताप, मागणें आनी शिकप आसूंक जाय म्हणून म्हजी खुशी आसली. आज आमच्या वीक्षकांक आनी सबार जाणांक तुज्या अभिमानीक भक्तींक एक सवाल उदेता की तुवें फ्रांसीस सावेराक इंडियाक धाडलोय, पूण कित्या खातीर ताका तुवें इंडियाक विसलोय, हाका कितें प्रमुख कारण? फ्रांसिसांनी हांव पॅरिसांत शिकोनासतना तांच्या प्रिंसिपलान पुर्तुगेजाच्या रायाक आमचे विशीं सांगिल्लें आनी आमी पुर्तुगेज इंडियांत मिशनरी वावराक फावोते मुनीस म्हणून शिफारस केल्ली. खंय रायान पापा मुखांतर आमकां विनंती केली. सुरवेर फ्रांसीस इंडियाक वेच्या मिशनरी पंगडांत नातलो, तरी निमाण्या कडेन ताका हांवें विनंती केली आनी तो ओपलो. तो पुर्तुगेज जाल्ल्यान म्हजी विंसोवन ताचेर पडली. वेच्या पडे तांणी म्हाका सांगिल्लीं उतरां भोव सिंतिमेंताळ आसलीं. आमी ह्या जिवितांत एकामेका परत मेळचे ना, पत्रांनी मात्र संपर्क साध्य जातलो, पूण आनी एका जिवितांत आमी मेळटल्या. देखून तो वळ पर्यंत पत्र मुखांतर एकामेकांक भेट्या. फ्रांसीस इंडियाक पावतास व्हडा उर्बेन ताणें भावार्थ परगटलो. तें पत्रा मुखांतर ताणें म्हाका विवार दिलो. ताका जपानांत सुवात परगटूंक आलोचन आयली, कित्याक पुर्तुगेज थंयसर पर्यंत पावले. पूण पुर्तुगेजांचे जिवीत सुवात प्रसाराक पुराक नातल्यान तांचो वावर विशेश यशस्वी जालो ना. देखून हे विशीं ताणें पुर्तुगेज रायाक विवार दिलो. स्थळ्या लोकांत हांव ह्या जाग जावचे विशीं ताका बरवसो नासलो. देखून सळीत युरोपाच्या ह्या जाकांची गरज आसा म्हणून ताणें म्हाका पत्र बरयलें. देखून सळीत ह्या जाकांक हांवें हंता हंतांनी इंडियाक धाडलो. तो फुट्टो गेल्लो असो जाल्ल्यान ताका राया लागीं संपर्क आसलो आनी पापान ताका तसो प्रतिनिधी जावन नेमा केल्लो. तशें आसता ताणें सुवार्ता प्रसार असो वावर बरान केलो. ताचे विशेश उर्बे वरवीं आनी विशेऊ नासल्या वावरा वरवीं तो पोवीट सभेचो उदेंतीचो बरवसो जालो. ताची मायपासाची साल आनी इश्टागतेची उतरां सभारांक क्रिस्तांत आकर्शीत जालीं. जपानांत ताचे मिसांव आनी यशस्वी म्हाका दादोसकायची जाली. तो मिसांव वावरांत कितलो उर्बेस्त आसलो तितलोच ताच्या जबाबदारेंत आसलो. ताका चीनाक वचूंक व्हड आशा आसली. हे दिशेन ताणें सगळी तयारय केल्ली. पूण तो सांसोवान कुद्र्यार थापान पडलो आनी अशे आपले 6.5 वर्सा प्रायर तो देवाधीन जालो.
फ्रांसिसाक हांवें पुर्तुगालाक येवन इंडियाक फावो त्या मिशनरींक विसूंक पत्र बरयलें. तें पावतना तो देवादीन जालो. अत्मीक नियाळा वरवीं तुवें जेजूची सभा स्थापन केली आनी ती मुखार सून व्हेली आनी ती बांदून हाडली. अशें म्हळ्यार कांय सूख जावचें ना न्ही गे? म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत बदलावण हाडूंक आत्मीक नियाळ बुन्याद जालो. मात्र न्ही, ह्याच विधाना वरवीं विश्वविद्यानिलयांक आनी हेर जाग्यांनी सभारांक क्रिस्ताचे सुवार्थे थंय आकर्शूंक साध्य जालें. तशें आसता आत्मीक नियाळ हर एकल्याक फायद्याचो. म्हूण येत वैवटांत आसल्या एकल्यान जर तसो आदाय वारोवन पळयल्यार ताच्या वैवटा विशीं ताका सारको अंदाज जायना. तशेंच आत्मीक नियाळा विणे आत्मीक प्रगती आसा दी. पूण हो नियाळ करूंक उक्ते मोन गरज. देखून तांतू वांटेली जावंक बळ आनी दबाव उपकारना. जेजूच्या सभेंत सांदे जावंक मोन आसल्यांक सडावात हो चार हप्त्यांचो नियाळ शिफारस करचो बरो तरी तो साद्या क्रिस्तांवांक आदार जाता. हो आत्मीक नियाळ थरावळ भक्तिवंताच्या चिंतपतावन प्रेरीत जाला तरी हातूंत म्हजे खास चिंताप आसा. ह्या नियाळाचो फळ जण एकल्याच्या प्रयत्नार आसा. ह्या आत्मीक नियाळाचो विशय सुरवेर हांवें म्हज्याच भाशेंत हातान बरयलो. पूण हांव देवादीन जावनच्या 8 वर्सां आदीं 1587 तो पयले फावटी छापलो. बरें, हे विशीं तुका वा आनी कोणाय किसडीत जाणा जावंक खुशी आसल्यार कोण जेजवीत तुमकां आदार दितात. बरें, लॉयोलाच्या सायन आसा. म्हाका अशें एक सवाल करूंक आसा, दया करून बेजार करनाका. म्हळ्यार तुज्या आत्मीक पयणार देंवसाराच्यो शिंत्र्यो म्हणून कांय आसले गे? देंवसार बरें जाताना सोजिना. देखून ताच्यो शिंत्र्यो वापरता कित्याक तो आत्मीक जिवितांत प्रगती अशें ना. बगार कोट्या आनी संवसारी कुशालायक मनशाक आकर्शीत करता. देखून ताचे विरोध जागृत आसचे आनी झुजचे अदीक गरज. खंयसर वायट आनी पाताक आसा थंयसर देंवसार ताचे राज चलयता. माग्ञान आनी उपासन मात्र ताचेर जैत वरयत. हांव अलकाला विश्वविद्यानिलयांत शिकताना म्हजे वस्ते कुडांत देंवसाराचे उपाद्र आसात म्हूण म्हाका भेश्टायले. पूण देवाचेर म्हजो बवाळ तीर आसल्यान म्हाका कितेंच वायट घडलें ना. एक 9 वीस तो मरतना देंवसाराचे ताळणेक संपाडलो. पूण तक्षण ताणें क्रुसिफिक्स घेतलो आनी देंवसार पडलो. एक राती देंवसारान म्हजो गळो चिड्डिलो. म्हाका जेजूचें नांव उलो मारूंक जालें ना. पूण हांवें म्हज्या काळजांतावन जेजूक उलो मारलो तितल्यार देंवसार धांवलो. बरें, पूण तुवें तुजी जिण्या चरित्रा ह्या जिण्याची खाणी एका इश्टाकरणा बरयल्ली या दुसऱ्या एकल्याक तावन बरयल्ली अशें आमी आयकलां. हें कित्याक? म्हज्या संवसारी जिविताच्या आक्रेक म्हजो सांगाती खामेराक म्हजी थोडी जिणी सांगली आनी ताणें ती बरयली. ही जिणी म्हज्या परतवणेतावन सुरू केली. म्हजी सुरविल्ली जिणी हेरांक प्रेरण जावची ना म्हण समजून ती हांवें ताका सांगूंक मन केलें ना. हे जिणये काणये वरवीं म्हज्या साबेच्या सांद्यांक फायद्याची जावं म्हणून एक बापोय सारक्या मोगान ती हांवें बर्फिनिशी घालूंक खुशी व्हेल्ली. हातूंत म्हजे साहस आनी वडपण ना. बगार म्हज्या आनी एक जिणयेचें झूज आनी जैत आसा. म्हज्या सांगात्यांचे वत्तायेक लागून हांवें तो बर्फिनिशी घालूंक धैर घेतलें. म्हज्या पाटलावदारांक ती फायद्याची जाल्या म्हणून चिंता. तुका कांय जेजवी तेजकांची वळख आसा तर विसार म्हळें. तुजी जिणी 60 आनी 5 वर्सांच्या प्रायर संपता वयमो? वय म्हज्या शिकपा वेळार तावन म्हजी भलायकी बरी नासली. म्हज्या पोटांत म्हाका तवळ तवळ दूख येताली. पॅरिसांत तावन ह्याच कारणाक लागून हांवें म्हजें शिकप अर्द्यार सांडून लॉयलाक गेल्लो.
म्हाका किडनी स्टोन समस्या आसलें तें म्हाका निमाणे घडये कडी जालें. ह्याच कारणा पासून हांव रोम सोडून हेर कडेन गेल्लो भोव उणें म्हणयत. जेजूचे सभेचो वावर आनी निरंतर मिनात म्हजी भलायकी आस्कत जावंक कारण जावयेत. पूण जें कितें हांवें म्हाका देवान दिल्ले आवदेंत केलां ते विशीं म्हाका तृप्ती आसा. हांवें वेळ पाड करूंक ना, पगार तो देवाचे व्हड महिमे पासून वापरले म्हणलें म्हाका समाधान आसा. 1085 पन्नासांनी 16 वर्साचे जुलयांत हांव रोमी तपाक बली जालो. शेकी जुलय निमाण्या दिसा तिसांनी एक वेर हांव देवाधीन जालो. दुसऱ्या दिसा म्हाका निकेप येयलो. 13 वर्सां उपरांत पापा ग्रेगोर 15व्यान म्हाका सांत म्हणून परगटलो. म्हजे फेस्त जुलय तिसांनी एक वेर नामी हरला म्हज्या मरणाच्या दिसा. आमकां समेस्तांक तें कळीत आसा. लॉयलाच्या साईन सातावन आतां आमच्या सर विक्षकांक तुज्या भक्तींक भक्तिकांक कसलो एक संदेश दिवंक तुमी आशेता तूं आशेताय. देव आनी संवसारी राजा मदें व्हड झूज चलून आसा. आमी कोणा पासून जियेतांव आनी झुजतांव ते निर्धार करूंक जाय. आमी सर्गींच्या राजाचे शिपाई. आमी आमचे जिवीत देवाच्या व्हड महिमे पासून जिवंक जाय. दवळ आमी निजायकी बागी आनी सर्गींच्या राजांत वर्ते जातल्या. बरें सांतेन आसा तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर दिलोय. तुज्या जिणयेची काणी ती सांगून आमकां तुवें सर्गींच्या राजा थंय आमकां उबारलें आनी जेजुइतांचेर आमकां व्हरतो अभिमान आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या दियेसीसीक तांणी दिल्ली सेवा जी वृत्ती आसा म्हणून सांगूंक आमकां अभिमान भोगता. जेजुइतांनी आमकां ते एक जाण आमच्या दियेसीसीक बिस्प जावन तांणी मुखेलपण दिलां. आनी आमचे संस्थे आसात जावं पुरो सालुवीज कॉलेज शिक्षण संस्थे या सेंट जोसेफ वर्कशॉप तुमकां कोत्ता आसा आनी विशेश जावन सांजेची सेमिनरी या कुडियाल बैल प्रेस आनी फादर मुल्लर आस्पत्र अशें जेजुइतांची सेवा आमच्या दियेसीसीक अखंड जावन आसा. ह्या वेळार आमकां उर्ती कुशीगी तसो कॅप्टन जावन तूं आज आमच्या संगता स्टुडियोंत आसाय. तुमचें बेसांव, तुमचें मागणें, तुमचे आशिर्वाद आमच्या संगता आमच्या सगळ्या लोकां संगता आसूं दी हीच आमची आशा जावन आसा. आनी तशेंच कोर्टी गविरागी आनी कामेसा तसले मिशनरी कितें आसात तांकां आमी बिलकूल विसरूंक साध्य ना. मोगाच्या वीक्षकांनो सांता लागीं संवाद कार्यक्रमांत लॉयोलाच्या सांत इन आसाक भविश्या आज तुमी रूप पळयलें. तांच्या सांतीपणाच्या जिणयेची काणी आमी तांच्याच एका पात्रातावन आयकली. आनी आज आमच्या संगता लॉयलाचे सा इन आसा हो पात्र करूंक आमच्या संगता आसले जावन आसात ते दियेकोन विवियन रॉड्रिगस. भविश्या तांकां येवच्या वर्सा वोर्द मेळचार आसा, भोव विगिन्स वोर्द मेळचार आसा. आनी आमकांय खुशी कित्याक म्हळ्यार हालो फादर येवच्या पयलें सांत जावन ते येयले आमच्या स्टुडियोंत आमच्या संगता भोव वापरबायान हो पात्र केलो. ब्रदर विवियन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. भोव वापरबायान सांत इनासाची काणी आमच्या वीक्षकां मुखार तुमी दवरली. मोगाच्या वीक्षकांनो येवच्या पावटी आनी एका सांत या सांतिण्या सांगता परत मेळया. पळयत रावा दायज वर्ल्ड 24/7. आनी विशेश जावन आमी ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणटा सांजुजे सेमिनरीचे रेक्टर जावन आसचे मानादीक बाप रोनाल्ड सेरावो तांणी हें एक चिंताप आटयल्लें जावन आसा. आनी हें सगळो स्क्रिप्ट जावं दी या ताजें डायरेक्शन जावं दी या ताजी पात्राची विंसवणी जावं दी तांची मिनत जावन आसा. तांकां एक विशेश तरान आभार मागून आयचें हें कार्यक्रम आमी अखेर करता. पळयत रावा दायज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. सांता लागीं संवाद अ डायलॉग विथ सेंट्स.